बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तुमकां समेस्तांक पवित्र आनी कृपेचो आयतार हांव मागतां. आमी आज जनन दिवस आचरतात, तांचे संगी आमी संतोष पावया आनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. वियोला फर्नांडीस वासई, शायन वियोला पिंटो सिरताडी, फियोना डिसोजा मारोल, एग्बर्ट पिंटो बेंदूर मैंगलोर, साल्वादोर मिरांडा नवी मुंबई, एवजिन डिसोजा फातिमापूर, हैरी डायस जप्पू, सिंथिया मतायस बोरीवली, बेनेडिक्टा रेबेलो अंधेरी, शाइला कार्डोजा मुंबई, विल्फ्रेड वेगस बोरीवली, लिओरा फेर्नांडीस हांकां आमी बागी जनन दिवसाचे शुभाशय पाठयता आनी देवाची विस्नार आशिर्वाद मागता. सांगातास काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात. स्टीवन आनी मारिया रिटा फेर्नांडीस वासई 50वा काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात. फिलीप आनी एलसी कस्तिलिनो ताणे तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात. तुमकां समेस्तांक शुभाशय आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. जिवितांत वर्ती अजापां विजमिता आनी देवाची आशिर्वादां अनुभव केल्ली. लिना आल्फ्रेड मार्टीज बेंगलोर, लीना आनी फ्रेडरिक डिसिल्वा, आलन आनी जुनिता मार्टीस अग्रार, लॉरेन्स मस्करिनस अंधेरी, फ्लोरिना हेनरी डिसोजा जोगेश्वरी, सांत आंतोनीच्या मनाक, डॉल्फी मिरांडा आनी कुटुंब पक्षिकेरे बरें काम मेळ्ळेल्या पासत, शार्लेट रिटा पिंटो बेंगलोर, साल्वादोर मिरांडा नवी मुंबई, लोना संपत बेंगलोर, प्रमिता अंबरनाथ आणखी सबार जाणांनी आमकां हांगासर साक्ष दिल्या. तांचे संगी मेळून आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन एक गीत गावया. देवाका सर्गा दिव्या ताका मी धेन वासुया. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्यान विविध त्या सणां खातीर आज साबाताच्या दिसा समयाच्या दिसा देवा लागीं आमी विनंती करून मागया. बेगीनच बरें जावचे खातीर सेलीन फेर्नांडीस अंधेरी तशेंच कुटुंबाच्या सर त्या सणां पासत मागोवंक उलो दिता. रिना आनी जया डिसोजा ताकोडे ह्या असल्या त्या सणां पासत आमी सांगाता मेळोन मागया. जेजूच्या नांवान आमी मागया. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. सरलेल्या मालगड्या पासत आनी विशेश जावन पुलकत्रेन त्या गरजे मत आत्म्या पासून मागचें भावार्थाची एक वर्ती करणी जावन आसा. मागया आमी देवादीन ॲग्नेस सिक्वेरा पक्षिगिरे, देवादीन ऑलिव्ह डिसोजा, देवादीन डिखुन्ना कुटुंबां गेल्यान सर मालगड्यां पासत मागोवंक उलो दिता. सेलेस्टियन गोन्साल्वीस, देवादीन वालेरिना डिसोजा मालाड, देवादीन रूबी सिसिलिया डिसोजा सुरतकल, देवादीन वालेरियन एलियास लासरादो कल्याण, देवादीन कार्मिन डिसोजा वकोला, देवादीन लिओ बल्ताजार डिसोजा किन्नीगोडी, देवादीन रोजी रिया डिसोजा संतोष रोच, शॉन डिसोजा, फादर आल्फ्रेड रोच सास्तान, देवादीन इग्नेशियस फेर्नांडीस मैंगलोर, देवादीन रोजारियो फेर्नांडीस बेंगलोर, पुलकत्रेन आत्म्याचो उडास करता. मॅक्सिम क्रास्ता बदियार, देवादीन सांतान आनी आपोलिन मोरास बेलतांगाडी, देवादीन फ्रेडरिक आनी क्लोटिल्डा मोरास बेलतांगाडी, देवादीन मेटिल्डा डोरोती फ्रांसीस आनी जॉय मोरास बेलतांगाडी, देवादीन सेलीन पिंटो कलिना, देवादीन तेरेजा डिसोजा वकोला, देवादीन रेमंड डिसिल्वा आग्रार, देवादीन कॅथरीन डिसिल्वा आग्रार, देवादीन जूली डिसिल्वा आग्रार, देवादीन जुलियान आनी एंजेला प्रेरा माहीम, देवादीन फ्रेडरिक तोरास मेलकार, देवादीन रुडॉल्फ तोरास मेलकार, देवादीन हेनरी डिसोजा अंधेरी, देवादीन मेल्विन कोरिया मालाड, देवादीन सिरिल आल्मेडा कुंदापूर, देवादीन एलियास फेर्नांडीस, देवादीन लोना एंड अल्बन मिरांडा वासई, देवादीन जुलियाना डिसोजा जोगेश्वरी, देवादीन रोजी सिक्वेरा चकाला, देवादीन मॉरिस आनी ॲलिस लोबो पलिमार, देवादीन सेबास्टिन रोड्रिगस आनी लुईस रोड्रिग्स, देवादीन बेसिल सिक्वेरा
कुटुंबांतल्या मालगडांचो उडास करता साल्वादोर मिरांडा नवी मुंबय नोरोन गेल्या कुटुंबांतल्या आत्म्याचो उडास करता साल्वादोर मिरांडा नवी मुंबय देवादीन जोसेफ कार्लो नाईगांव देवादीन मार्क मिरांडा बरिवेली देवादीन स्टेला रोड्रिगस कंजूर मार्ग देवादीन मेल्विन कोरिया मालाड देवादीन सिरिल अल्मेडा कुंदापूर देवादीन एलियास फेर्नांडीस सर सरले आत्म्या पासून सांगाता मेळोन आमी मागया शासनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाश ताचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दीत आमेन सरलेल्या समेस पावतांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत आमेन भोवमोगाच्यान आमकां बरी खबर जावन आसा येदोळ पर्यंत देवी कुलोरेतीन मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान तुमी टीव्हीचेर इंटरनेटाचेर युट्यूबाचेर पळोवन आसल्यात या आयकून आसल्यात आनी वांटो घेवन आसल्यात पूण येवच्या शनिवारा तावन हांगासर हर एका शनिवारा लोकां सांगाता हांगासर रेतेर जातली तुमकां येवच्या शनिवारा तावन हांगासर येवन एका दिसाच्या रेतेरीन वांटो घेवंक अवकाश आसा परवां शनिवारा ऑक्टोबराची 2 तारीख दाबाजीक वार्षिकोत्सव दाबाजीक परब आमी हांगासर आचरतले सकाळीं 9:30 वरांचेर भोवपळी सक्रामेंताचें आराधना सवें आमी रेतेर आरंभ करतले 11 वरांचेर दाबाजीक मिसाचें बलिदान आसतलें आनी 12:30 वरां उपरांत कोणाकी कावन्सिलींग जायची कोणाकी वैयक्तीक भेट करीची मार्गदर्शन जावन घेवचें या कुमसारां जायची ताकाय अवकाश आसतलो देखून म्हाका येवच्या शनिवारा दीस आमी सर सांगाता मेळोन दाबाजीक परब करया देवाचें उतर आयकुया देवाच्या उतरांती देवाची विशेष कृपा जावन घेवया तुमकां समेस्तांक मोगाचें आपोणें हांव दितां प्रवेश गीता मिखडिया सम्याक दिनवासियां बुकांत A56 पेज 42 सर्वेस्पोरा आमच्या मोगल रसनारा काकुळदारा आमच्या मोगल पोसनारा नीतीदारा आमच्या वडमूण सुपगारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा उतर तुझे आयकोंक आमी आयल्या जिनिताचेर बांदूंक आमी संबल्या प्रेरी सावन तुजे ताव शिक्षाकत मेकली साव मागतांव तुजें बेसांव प्रेरी सावन तुजे ताव शिक्षाकत मेकली साव मागतांव तुजें बेसांव सर्वेस्पोरा आमच्या मोगाल रसनारा काकुळदारा आमच्या मोगाल पोसनारा नीतीदारा आमच्या वडमूण सुपगारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो समी जेजू जेरुसलेमाच्या वाटेर आसा चरविल्या क्रिस्तावांक वाट्याचे लोक म्हणटाले द पीपल ऑफ द वे वाट समी जेजू ताजें मन जेरुसलेमाचेर दवरून थंयसर सगळ्या मनशाकुळाची सडवणेचो उद्देश मिसावन मतीन दवरून त्याच वाटेन तो चल्लो आनी त्या वाटेन चलता आसतना जेजू चल्लो तरी जेजूच्या पाटलावादार जायत्या संगतींनी विचलीत जातात तांचें ध्यान केंद्रीकृत जावच्या बदलाक ते थंय हांगासर वेता एका तरान आमचें मन थंय हांगासर वचोंक कारण आमच्या जिवितांत मोसोर आयच्या वाचपांनी आमी समजून घेता कशें मोसोर आमकां आमचे मिसांव जारी करच्यांत अडखळ जावं येत म्हणून आमच्या जिवितांत आमी मोसोर सांडीच जाय आमच्या जिवितांत मोसोर आमी पयस करी जाय ताच्या बदलाक आमी उदार मनाचे जायचे सगळ्यांक समजोवचे तसले जायचे आमीच हेरांक स्कांदल दिवन जो आमीच हेरांक पातका कारण जावन जो आनी कोणी पातकांत आसा जाल्यार तांचे तें आमी उदार मनाचे जावन तांकां समजून तांकांय सम्या लागीं हाड तांच्या पातकांतले
त्या पातकाच्या बांदपासांतले खरगांतले तांणी सुटका जोड तांणी सोम्या तें सोडवण जोडिशें आमी हर एकल्यांनी प्रयत्न करी जाय, हर एकल्यांनी वावरी जाय. तर ह्या मिसाच्या बलिदानांत भोवभक्तीपणी आमी वांटो घेवया. मोस्रा तावन अलग रावन उदार मनाची जावंक देवाची कृपा जोड घेवंक आमी मागता आसतना आमची पातकां आमची असकत काय सबार पावटी आमी मोसरान बदलेल्या बरें. मोसरा वरवीं हगे राग झगडें झूज आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या पासत देवा कडचें बक्षणें मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आथारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोड अपराध. ह्या पासत बगेवन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, रिस्ता काकूत कर, रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा ओ सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सोम्याची सुक्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शिडये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूत कर, तू बापाच्या उजव्यात बसला. आमचे मागणी मानून घे. कित्याक पवित्रज्ञा सांगती देवा बापाचे महिमे जिसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थोया. सर पदवेदार देवा आमच्या बापा तुजी अगणित पदवी भोव करून पातक्यांची दया करून आनी तांकां बक्षणे दिवन तूं दाखयताय. आमा पातक्यांक सदांच तूं कणवळेन वागय. तुज्या बसवण्याक सगळ्या काळजान अत्रेगून सर्गींचें सूख जोडूंक आमी प्रयत्न करीशें कर. ह्या संवसारान जियेत आसतना हर तरासो मोसोर पयस कर. उदार मनान एकामेकाक समिया जेजूच्या सोडवणे थंय आकर्शीत करूंक आमकां फावो कर.
आमच्या समया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुझ्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. गणन पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्पर एका कुपान सकला देवलो. तो मैजे कडेन उलयलो. ताणें मैजेचेर आसलेलो इल्लो आत्मो घेवन तो 70 मलगड्यांचेर घालो. आत्मो तांचेर येना फुडें तांणी प्रवाद केलो. 2 मनीस शिबिरांत रावल्ले. एकल्याचें नांव येदाद आनी एकल्याचें नांव मेदाद. आत्मो तांचेर आयलो. ते शिबिरांतले भायर वचूंक नातले तरी तांची नांवां हेरांच्या नांवां सांगता दाखल जाल्लीं. तांणी शिबिरांत प्रवाद करूंक सुरू केलें. एक तरणाटो मैजेक खबर दिवंक धांवलो. ताणें म्हळें, येदाद आनी मेदाद शिबिरांत प्रवाद करतात. आपले तरणाटे प्रायेतावन मैजेची सेवा करून आसलेल्या नूनाच्या पुतान जोशुआन ताका सांगलें, मैजे म्हज्या धनया तांकां आडाय. मैजेन ताका जाप दिली, म्हजे पासत तूं मोसरी जालाय. सर्वेस्पराचो सगळो लोक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आनी सर्वेस्परान तांकां सगळ्यांक आपलो आत्मो दिल्लो जाल्यार बरें जातें. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची शिकोवन भोव बरी जिवाची ती घटाय. सर्वेस्पराची नियमा मोतीक उजवाड नेणट्यांची ती जानवार. सर्वेस्पराची बेंबिरान भोव पवित्र सदांच बाळता ती. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात ते सगळे नीतीचे. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. तांतू मेळटा तुज्या सेवाकाक खरी जानवार. तांकां पाळो दिवन ओडिना तो जोडता. आपल्या सगळ्या सुखीची कोणाक वळख आसा. देखून नेनारपणी केल्ल्यो सुखी म्हाका भोगोस. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सांत जाकोबाच्या पुस्तकांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे मदल्या ग्रेस्तांक एक उतर सांगता. तुमचे वयर येवची आसात ती आनवारां खातीर तुमी रडा जाय आनी विळाप करी जाय. तुमचो दुडू कुसोन गेला. तुमची नाजूक मुस्तायकी सणसून खांतयल्या. तुमच्या भांगाराक आनी रुपयाक माती केल्या. ती माती तुमचे विरोध रुजवात जावंक पावतेली आनी उज्या बरी तुमचें मांस ग्रासितेली. अंत लागीं पावल्ल्या ह्या काळार तुमी दिरवीं पुंजायतात. पळया, तुमचें शेत लुवल्ल्या वावराड्यांची मजुरी दिनासतना अन्यायान तुमी दवरल्या. ती तुमचे विरोध बोब घालतात
आणि तांच्या हवालाचे शब्द फौजींच्या दनयाच्या खाणांत पडल्यात. संवसारी तुमी गम्मतान आनी कुशलायन जियेल्यात आनी तुमची काळजां मासान खातरल्या पुश्टी पाड्या बरी सरबेन वाडोवंक संहाराच्या दिसाक आयती केल्यांत. निरापराध्यांक गुन्यांवकार करन तुमी तांकां जिविशी मारल्यांत. ती तुमकां आड रावोंक नांत. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. तुझे उतरस सत सोमिया, सता वरवीं तूं आमकां पवित कर. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्त जेजू बुवार्ता. महिमा तुका येसुया. त्या वेळी जुवावन जेजू लागीं म्हळें, मेस्त्री, तुजे नावे देमचा सोडिता एकल्याक आमी देखलो आनी तो आमच्या पांगडासूनय देखून आमी ताका तशें करूंक आडवारले. जेजून ताका साप दिली, ताका आडवार नाकात. म्हज्या नांवान आसार्य करन दुसरे घडये म्हज्या विशयांत आपा प्रचार करीत तसलो कोणूच ना. कित्याक जो कोण म्हजे विरोध न्हय तो आमचे पक्षाचो. तुमी क्रिस्ताचे पाटलावदार म्हणले खातीर कोणी तुमकां एक कप उदक पिवंक दीत जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता, ताचें इनाम ताका कितें चुकचें ना. जो कोण म्हाका सतमंतल्या ह्या ल्हाना पैकी एकल्याक पात्याक काण जाता, ताच्या कोमट्याक एक दांत्या फातर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें. तुजो हात तुका पात्याक काण जाता जाल्यार तो कातून उडय. दोन हात आसूनय एमकड्यांच्या पालवणां तसल्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास एक हात आसून तुवें जिवितांत भितर सरचें कितलेंय बरें. आनी तुजो पांय तुका पात्याक काण जाता जाल्यार तो कातून उडय. दोन पांय आसूनय एमकड्याच्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास तोटो जावन तुवें जिवितांत भितर सरचें कितल्याकी बरें. आनी तुजो दोळो तुका पात्याक काण जाता जाल्यार तो कोंकून काड. दोन दोळे आसूनय एमकड्याच्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास एकच दोळो आसून तुवें देवाच्या राज्यांत भितर सरचें कितल्याकी बरें. तें कवपी किडो कितेंच मरना आनी जळस उजो कितेंच पालवना. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाचें न्हू. मोसोर आमकां कुरडें करता. मोसोर आमची दिश्ट मंद करता.
आमच्या जिवितांत आमकां एक उद्देश आसा जाल्यार, आमच्या जिवितांत एक शेवट आमकां आसा जाल्यार, आमच्या जिवितांत एक गम्य स्थान आसा जाल्यार, आमच्या जिवितांत मोसोर भितर सरता आसतना आमी आमच्या मिसांवांत थंय दिश्ट लावच्यांत विचलीत जाता वा आमची मन धंडळटा. आमी आयच्या वांजेलांत तसलेच एक गजाल, तसलोच एक विशय आमी पळयता. मार्काचो वांजेल 9 वसर 30 आनी 8 वळ हांगासर आमी वाचया. मार्क चॅप्टर 9 वर्स 38. जुवान ताचे लागीं म्हळें, मेस्त्री, तुजे नवी जेवसार सोडयतल्या एकल्याक आमी देखलो आनी तो आमच्या पंगडाचो न्हय देखून ताका आमी तशें करूंक आडवरलें. मोगाचें न्हू, ह्या दिसांची वाचपां म्हणजे गेल्या त्या आयताराची, ह्या आयताराची आनी येवच्या आयताराची आमी सांगाता गलीचे. मार्काच्या वांजेलांत 8 वसर, 9 वसर आनी 10 वसर ह्या तिनी अवसरांत सोमी जेजू आपणाच्या मरणा विशांत आपल्याशी सांग शिकोवन आसा. मात न्ही सेजारिया फिलिपी तावन तो पाटींग उला. सेजारिया फिलिपी इस्रायलांत अधिक ते बडगाक आसा, नॉर्थ. थंय तावन जेरुसलेम जायतें पयस आसा. सेजारिया फिलिपी तावन तो भायर सरला फाटीं जेरुसलेमाक, म्हणजे इस्रायलाच्या सगळ्या जाग्यांची ती भेट करून सुवार्ता परगट करून जेजू भायर सरला आपले मिसांव जारी करूंक, कुर्सार मरोंक, सगळ्या मनशाकुळाची पातकां आपणाचेर घेवन, सगळ्या मनशाकुळाच्या पातकाची शिक्षा भोगून, सगळ्या मनशाकुळा पातकांतल्यान सोडोवन सर्ग उक्त करूं, देवा लागीं राजी करूं, वर्तें मिसांव जारी करूंक तो भायर सरला. तो जेरुसलेमाच्या वाटेर आसा. परतून परतून आमी वाचतले हांव सुवार्तेंत जेजू जेरुसलेमाच्या वाटेर आसा. वाटेर आसा म्हणल्यार मोगाचें एक अर्थ आसा. वाट जेजूनच म्हणलें, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. जेजू जावन आसा वाट. वाट आमकां साल्वासांवाची, वाट आमच्या सोडवणेची, वाट आमकां सर्गींची, वाट आमकां सासणाच्या जिविताची. जेजू वाटेर आसा. जेजूचें ध्यान तरी ताच्या मिसांवाचेरच, ताच्या उद्देशाचेरच, ताच्या त्या शेवटाचेरच आसा. देखून तो वाटेर वता आसतना कुरड्याक दिश्ट दिता. 8व्या वसरांत आमी वाचता, कुरड्याक दिश्ट दिता आनी ताजे उपरांत 3 फावटी आपूण कुर्सार मरतलो म्हणून प्रवाद करून आपल्याशी तो सांगता. आनी 10व्या वसरांत 11 आसा थंयसर बार्तिमेवाक दिश्ट दिवची. पयले फावटी जेजू दिश्ट दिता आसतना त्या कुरड्याक पयले फावटी दिश्ट मेळना. ताका इल्लें दिसोंक लागता. मनीस सगळे रुखाबरीन दिसोंक लागतात. आनी उपरांत जेजून परतून ताचेर हात दवरल्या उपरांत ताका दिश्ट संपूर्ण तरान फाटी मेळटा. आनी बार्तिमेवाक 10व्या वसरांत 11 जेजून गूण करता आसतना बार्तिमेवाक दिश्ट मेळटा आसतना तो सोमी जेजूचो पाटलाव करून वता. म्हणजे आमी क्रिस्तांव वाटेचे पाटलावदार. वी आर फॉलोवर्स ऑफ द वे. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो उद्देश जावन आसा देंवसाराची कामां नाश करूंक, सैतानाक पाडाव करूंक. कोणी जर तर देंवसारा धांवडयता जेजूच्या पक्षाचो, जेजूच्या देवाच्या राजाचो व्यक्ती तो. पूण जेजूचे शिस कितें चिंतात, जर तर जेजू जेरुसलेमाक येता देवाचें राज स्थापन करतलो म्हणजे संवसारी ते राज्य. थंयसर आमकां वर्ते हुद्दे मेळटले, मान आनी गौरव मेळटले. देखून आतां आमच्या राजांत महान व्यक्ती कोण, हुद्देदार कोण, आमचे म्हणलें कोण, भायले म्हणलें कोण. मगाच्या न्हू संवसारांत राजकीय जायते चलता. राजकीय पार्टीन कितें करचें, आमचे कोण दुसरे कोण, विंगड करून पळोवचें. डिवायड अँड रूल पॉलिसी, पंगड करून पळोवचें. तुमी दक्षिणाचे, आमी बडगाचे नॉर्थ. तुमी कन्नडाचे, आमी तांबळांचे. तुमी मंगळुरांत जाल्यार तुमी मंगळूरचे, आमी उडपीचे. आनी आमच्याच मध्ये तुमी बंबयतान गांवाक आयिल्ल्यात गी, आमी गांवचेच. मोगाचें न्हू विंगड करून पळोवचें आमकां. आमी मोगाचें न्हू एक जायचे. जो हांव आपोस्तल तरी आपणाक व्हडलो हुद्दो जायचे म्हणून आशेतलो. देखून धांवून वचून जेजू लागीं म्हणटा, कोणी एकलो थंयसर तुज्या नांवान देंवसार जोडयता ताका आमी तोंड दापया. पूण जेजू कितें म्हणटा, सगळे स्वताचे उजवाडाचे जाल्ले जाल्यार म्हजे मिसांव जारी जाता. मोगाचें न्हू जेजू स्पश्ट करता. आनी असलेंच एक गडीत आमी पोरण्या तेस्तामेंतांत ती पळयता. मोइशेच्या काळार तें घडलें. आमी वाचता गणना बुकांत थंयसर 11व्या वसरांत 20 आनी 7 वळीर. बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 11 वर्स 27. एक तरणाटो मोइजेक ही खबर दिवंक दवलो. ताणें म्हळें, एदात आनी मेदात शिबिरांत प्रवाद करतात.
म्हाका न्हू तो तरणाटो दावोन वचून मैजे लागीं उलयल्लो नुनाचो पूत जोशुआ जायची ताचोय उल्लेख आसा थंयसर. मैजे उपरांत मुखेली जाल्लो कोण नुनाचो पूत जोशुआ. देखून जोशुआक आपल्या जिवितांत एक महान व्यक्ती जायचे म्हणून आशा आसली. तोय एक तरणाटो जेजूच्या शिसां पैकी जो हांव एक तरणाटो ताकाय ताच्या जिवितांत व्हडलो जायचे म्हण आशा. देखून नुनाचो पूत जोशुआ तो चिंता मैजे कोणाचेर हात दवरून मागता तांणी मात प्रवाद करीचे. मैजेक बघता इस्रायल लोक व्हडा संख्यान आसा. थंयसर उल्लेख आसा गणना बुकांत 6 लाखाचे की चड लोक तो आसलो म्हण जुदेव लोक इजिप्तांतल्यान भायर येतलो. त्या काळार एडल्ट दादल्यांक मात्र मेजतले. ल्हान भुरगे स्त्रियो प्रायवंतां कामाची मनशां अशें म्हणटा आसतना ह्या गुलाम ताच्या सांगाता आयिल्ले. सांगाता गेल्यार थोड्या जाणारे प्रकार 20 लाखाचे की चड लोक आसले. 100 लाखच लोक म्हणया. मैजेन एकल्यानच तांचे मदें न्याय तीर्प दिवंक या तांचे विवाद तक्रार परिहार करूंक आनी तांकां हर एकल्यांक शिकोवण दिवंक मार्गदर्शन दिवंक ताका खंडीत जावन पुरो जालें. त्या वेळार मिद्यानाचो याजक जत्रोस ताका एक बरी सलाह दिता. ह्या इस्रायल लोकां मदें थोड्या मालगाड्यांक तूं वीस 70 जाणांक तूं वीस आनी तांकां लोकां मदें मुखेली कर. ते प्रवाद करून दी तुज्या सांगाता म्हण. आनी अशें 70 जाणांक विंचलें तरी त्या 70 जाणां पैकी 2 जाणांक त्या तंबाक येवंक जालें ना खंयच्याय कामा निमती जावंक पुरो. 60 आनी 8 जण थंयसर तंबांत आसले. तंब आनी शिबीर. शिबीर म्हळ्यार मोकडच्यान सगळे सांगाता कम्युनिटी. आमच्या मनशाकोळ एक कम्युनिटी आमी शिबीर म्हणयेत. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस आमकां म्हणटा फ्रातेल्ली तुत्ती. फ्रातेल्ली तुत्ती म्हळ्यार आमी सोर भाव आनी भयणी. कोण आमी सोर भाव आनी भयणी? आमी जेंची आमच्या कुटुंबांतली मात्र आमी भाव आनी भयणी. ह्या थोडे फावटी आमची दायजी गोत्रां सैरी दैरी मात्र आमी भाव आनी भयणी. आनी थोडे फावटी आमी जेंच्या आमचे देशीची ह्या कोंकणी उलयतली मात्र आनी इल्लें चड उलयल्यार वा आमचे कर्नाटकाची आमची वा आमची इंडियाची म्हळ्यार आमची. पूण म्हाका जेन्ना पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा देवाची माडावळ जावन आसा आमी सोर मनशां कोळ फ्रातेल्ली तुत्ती. जावं क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम फार्सी खंयच्याय धर्माचो जावं दी काळो जावं दी गोरो जावं दी ग्रेस्त जावं दी दुर्बळ जावं दी शिकुलो जावं दी शिकनातलो जावं दी अतिबुद्धवन जावं दी या हेड जावं दी सगळीं आमी दादलो जावं दी स्त्री जावं दी आमी सोर फ्रातेल्ली तुत्ती. आमी सोर भाव बांदवपणान जियेची. आनी आमचो क्रिस्तांव भावार्थ शिकयता आमच्या की पयलें जियोन मरण पावलीं ती सयत आमची भाव आनी भयणी आनी मुखार जल्मोवची सयत आमची भाव आनी भयणी. भावार्थांचो एकतार हाचेर मोगाचें आमची दिश्ट खंयसय. आमी सर ह्या संवसारांत यात्रेक सासणाच्या जिवितात आमी यात्रेक आमी पळयणारी आनी आमची दिश्ट सरकार खंयसून आमी माया मोगान एकवटान जियेची. जोशुआन चिंतलें मैजेन हात दवरल्यार मात्र तांणी प्रवाद करीच. उरलेल्यांनी करून वचो. 2 जाण थंयसर आसले येदाद आनी मेदाद. तांचो उल्लेख आसा नांव येदाद आनी मेदाद. ते तंबान शिबिरांत आसले. तंबान नासले. तंबू म्हळ्यार देवाच्या हाजरपणाची आर्क पेट सल्ल्याची आर्क पट दवरल्या जाग्याक थंयसर तंबू म्हणटाले. इट इज द टेंट ऑफ द आर्क ऑफ द कवनेंट. इट इज सल्ल्याची आर्क पेट दवरलेलो तो जागो ताच्या भोंवतणी थंयसर मागणें कर्ण मैजे त्या 70 जाणांचेर मागतालो आनी मागून त्या दाळा देवाचो पवित्र आत्मो तांचेर देवून येतालो आनी ते प्रवाद करतले. त्या दाळी हे 2 जाण नातले पूण ते 2 जाण लोकां मदें आसल्यार तेय थंयसर प्रवाद करता आसतना जोशुआक मोसर जाता. जोशुआ मैजे उपरांत आपूण मुखेली आनी आतां म्हज्या मुखेलपणाक कसली एक अडकळ येत गी म्हणून म्हाका जेन्ना सभार फावटी आमकां मोसोर येवंक जावन आसा. ओ म्हज्या हुद्द्याक म्हज्या मानाक म्हज्या गौरवाक म्हज्या खुशालायेक म्हज्या सवलात्यांक म्हज्या मजेक कसली अडकळ येत गी म्हणून. पूण म्हाका जेन्ना देवाच्या भुरग्यांनी केदींच मोसोर चिंतूंक नसो. कोरिंथकारां बरयल्या पहिल्या पत्रांत 14व्या वसरांत 5व्या वडीर सांत पावल म्हणटा अशें 1 Corinthians chapter 14 verse 5. तुम्ही सोमेस्ता नी विचित्र बसांनी उलयल्यार म्हाका खुशी. तरी ताचे वरणी चड तुमी प्रवाद करून उलयचे म्हूण
म्हजो अत्रेक. म्हाका न्हू देवाचें उतर सांपावला मुखांत म्हणटा आमी समेस्तांनी प्रवाद केल्या देवाक संतोष. आमी सगळ्यांनी विविध भासांनी देवाक अर्घांनी होकळाप दिल्यार वर्तो संतोष. आमी हर एका क्रिस्तांवांनी सर पवित्र आत्म्याची देणी जोडल्यार देवाक संतोष. सर पवित्र आत्म्याच्या फळांनी आमी फळां बरीच जाल्यार देवाक संतोष. कित्याक देव ताच्या पवित्र आत्म्या उदेशी आमकां हर एकल्यांक ताच्या देण्यांनी आनी ताच्या फळांनी नेटोवंक आशेता. जो आमच्या वांजेलान 3ऱ्या वसरांत 8व्या वडीर स्वामी जेजू म्हणटा वारें ताका खंय जाय थंय सरवळटा. जॉन चॅप्टर 3:8. वारें आपणा खुशी आसा थंय वळटा. म्हाका जेन्ना पवित्र आत्मो खंय जाय थंय सरवळटा. न्हयच आमच्या क्रिस्तांवां थंय, न्हयच कातोलिका थंय. आमच्या क्रिस्तांव मदें कितले पंगड आसा म्हणून कोणी एकलो म्हाका विचार लागलो आनी तो म्हणालो कितले फादर 2 गी 3 गी 4. तितल्यार हांवें सांगलें तुका सांगल्यार अजाप जावंक पुरो. तो म्हणालो कितले फादर 10 गी 20 गी. हांवें म्हणलें 10-20 न्ही 50. तो म्हणालो 50 म्हळ्यार केवल 50 न्ही 50,000. एक फावटी फांटे जाल्या उपरांत म्हाका जेन्ना फांटे जातात. काथोलीक पवित्र सभा समिया जेजून वय ताणें घडलेली पवित्र सभा. काथोलीक सगळ्यांक सांगाता घालची आवयती जावन आसा. पूण जायते पंगड जाल्यात. पूण पंगड जाल्ल्या तक्षण ते आमच्या विरोध म्हणून आमी चिंतचे न्हय. ती देवाची भुरगीं तांकांय आमी सांगाता घाल. जशें जेजून मागलें जुवांच्या वांजेलान 17व्या वसरांत 20 आनी 1 वळीर सगळ्यांनी आमी एक जावच्या खातीर आमी मागासे. जुवांचो वांजेल 17वा वसर 20 आनी 1 वळ. बापा ते सोमेस्त एक जावं. बापा ते समेस्त एक जावं. मोगाचें न्हू हांगासर आमचो मनादीक बाप बॅप्टिस्ट पायस SVD आसले. ते आतां एक्युमिनिझमाचे सेक्रेटरी जावन CCBI कॉन्फरन्स ऑफ कॅथलीक बिशप्स ऑफ इंडिया हाका सेक्रेटरी जावन गेल्यात. आतां ते मैसूर आमच्या विद्यानिकेतन सेमिनरींत रावतात आनी सगळ्या भारत देशांत एक्युमिनिझम खातीर वावरतात. एक्युमिनिझम म्हळ्यार आमी समजून घेवचें सबार पंगडांचे आसात. थोड्या पंगडांची नांवां तक्षण आमकां उड आसता. ते प्रोटेस्टंट म्हळ्यार चर्च ऑफ नॉर्थ इंडिया साऊथ इंडिया अशें जायतीं आसा तांच्या मदीं. आनी न्यू लायफ पेंटेकॉस्टल जेहो विटनेस आनी बेझिल मिशन अशें जायते पंगड. अमेरिकन बॅप्टिस्ट आनी फूल गॉस्पल चर्च जायते पंगड आसात. इमॅन्युएल ग्रूप असले सगळे पंगडांचे काथोलीक पवित्र सभेच्या एकवटांतून पंगड जावन फांटे जावन पयस केला. तरी मोगाचें न्हू आयच्या वांजेलाच्या त्या संदेशा प्रकार जेजू आमकां शिकयता ते आमचे दुस्मान न्ही, ते आमचे विरोधी न्ही. आमी सांगाता मेळोन वावरीचें आनी तांणी काथोलीक पवित्र सभेन परतून फाटीं येवचें. जर तर आवय बापायन जावन भुरगीं मेकळीं जावन विंगड गेल्यात जाल्यार तांणी फाटीं येवंक आमी वावरच्या बरी तांकां फाटीं हाडूंक आमी वावरीचें आनी तांच्या सांगाता आमी वावरीचें. ताका म्हणटात एक्युमिनिझम. आनी एक जावन आसा इंटर रिलिजियस डायलॉग. देवाचो पवित्र आत्मो केवळ क्रिस्तांवांतय मात्र वावरना, तो हिंदुवांतय मुस्लिमांतय फारश्यांतय हर एका धर्माच्या लोकां थंय सयत तो वावरता. पूण तरी सोम्या जेजू थंय आमकां खरी वाट मेळ्ळ्या. सर्गींची वाट, साल्वासांवाची वाट, सासणीक जिविताची वाट. ही वाट तांकांय आमी समजयची जाल्यार, तांकांय भवार्थाचो उजवाड मेळाचो जाल्यार वी मस्ट वर्क फॉर इंटर रिलिजियस डायलॉग. आंतरधर्मीय संवाद सयत आमी करी जाय. देखून आमी असल्या खातीर वावुरल्या वेळार आमकां देवाचो प्रतिफळ सुखाना म्हण स्वामी जेजू आयच्या वांजेलांत आमकां स्पश्ट करता. मार्काचो वांजेल 9वा वसर 40 आनी 1 वळ. मार्क चॅप्टर 9:41. तुमी क्रिस्ताचे पटलावदार म्हणल्या खातीर कोणीय तुमकां एक कप उदक पिवंक दीत जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता ताचें इनाम ताका केदींच चुकचें ना. मोगाचें न्हू सोम्याचे पाटलावदार करूंक आमी केल्ल्या वावराक आमकां इनाम चुकचें ना. मात न्ही हेर धर्माचे जावं दी, हेर पंगडाचे तरी जावं दी, जर तर सता खातीर वावरतात, शांती खातीर वावरतात, समाधाना खातीर वावरतात, सासणीक साल्वासांवा खातीर वाचतात, जेजूच्याच वाटेन ते चलतात म्हणून अर्थ. आनी तांकां खंडीत जावन मोगाचें न्हू इनाम चुकचें ना. देखून मोगाचें न्हू आमी वावरीचे 2 संगती खातीर. एक आमी आमच्या जिवितांत स्कांदल दिनासें, ह्या कोणेंच जिवितांत स्कांदल दिनासें झगडे मोसोर हगे जिद्द फारीकपण ह्या संगती द्वारे, ह्या वायटाच्या खोटेपणाच्या जिणयेद्वारे स्कांदल दिनाशें आमी मागासे. दुसरें आमी मागासे मोगाचें न्हू आमा समेस्तांती वर्तो एकवट येवच्या खातीर आमी मागासे. देखून मोगाचें न्हू आयच्या वांजेलांत स्वामी जेजू म्हणटा जर तर तुज्या जिवितांत कितेंय तुका पातका कारण जाता जाल्यार ताचे थावन तूं मेकळो जा.
मार्काच्या वांजेला 9व्या वसरांत 40 आनी 2 वळीर तावन स्वामी जेजू अशें उलयता. मार्क चॅप्टर 9 वर्स 42. जो कोण म्हाका सदमंतल्या ह्या ल्हाना पैकी एकल्याक पदका कारण जाता ताच्या गोमट्याक एक दांत्या फातर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें. म्हाका ह्या दिसांनी दांत्याचे फातर दिसनात, पूण ह्याच दिसांनी एका घरा गेल्ल्या वेळार घरा मुखार दवरलेलो व्हड एक दांत्याचो फातर. तो विशेश जड आसता, तो उखलूंक जायना. आनी तसलो फातर म्हणी आमच्या गोमट्या बांदून त्या दर्यांत त्या बांयत उडल्यार म्हाका कंडी जावन भायर आयिल्ल्या बरी ना. कित्याक जेजू असलीं कठीण उतरां उलयता. गेल्या त्या आयतारा दीस उडास केल्यार तुमी दुसऱ्या वाचपांत जाकोब म्हणटा, जाकोबाच्या पत्रांत देवाचें उतर म्हणटा, तुमच्या मदें झगडीं झुजू कित्याक उपजातात? तुमच्या कुडींत असल्या रक्त मांसाच्या वंदवण्याचेर तुमी जैत व्हरूंक शकनात. ताच्या बदला तुमकां जायत्यो संवसारी आशा आसात, देखून तुमी जें कितें मागता तें सैत तुमकां मेळना. पळय म्हाका न्हू, आमचे थंय विशेश मोसोर आशिल्ल्या वेळार, आबलेस आशिल्ल्या वेळार, रक्त मांसाचे वंदवणे आमी धामून घेवंक शकनातल्या वेळार म्हाका आमी हेरांक पदका कारण जाता. आमकां आमचें गम्य स्थान आमचें मिसांव दिसना. सोमी जेजूक ताचें मिसांव स्पश्ट तरान दिसलें. सगळ्या मनशाकुळाचें साल्वासांव मोइसेक ताचें मिसांव स्पश्ट तरान दिसलें. सगळ्या इस्रायलितांनी एक जाय केवळ 70 जाणांनी 6 जाणांनी थंयसर असल्या 7 लाख लोकांनी 20 लाख लोकांनी सयत प्रवाद केलो तर पवित्र आत्म्यान भरून सक्कट लोकांक एकठांय केलें तर तांचे मदें वर्तो एकवट आसता आसलो. देखून सगळ्यांनी देवसार धांवडयले जाल्यार समिया जेजूच्या नांवान थंयसर खरेपणी देवाचें राज स्थापन जातें आसलें. देखून कोणाकी कितेंय पदका कारण जाता. जर तर पदका हात खात कारण जाता खात उडय, तुजो पांय कारण जाता पांय कातून उडय, दोळे कारण जातात दोळे हुमटून उडय. ताचो अर्थ न्ही मोगाचे न्हू आमी आंधले जावन हात पांय नातले जावन देवाच्या राजांत प्रवेश करीचे म्हणून. ताचो अर्थ आमचे ध्यान जायचे देवाचें राज स्थापन जायचें म्हज्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आयच्या संवसारांत. देखून थोडे फावटी कितें आमकां पदका कारण जावयेत. आयच्या दुसऱ्या वाचपाक जाकोबाच्या पत्रांत आमकां देवाचें उतर स्पश्ट करता. थोडे फावटी आमकां ग्रेस्तकायेची आशा, पयशांची आशा, दुडवा बदकाची आशा, भांगाराची आशा, देवाचें राज आमच्या जिवितांत स्थापन जावच्याक अडखळ जावंक पुरो. देखून जाकोबाच्या पत्रांत 5व्या वसरांत पयल्या वळीर तावन मोगाचें नांव आमी वाचया. जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 1. आनी आतां तुमकां ग्रेस्तांक एक उतर सांगता. तुमचे वयर येवची आसात त्या अनवरां खातीर तुमी रडसय आनी विलाप करीसय. मोगाचें न्हू थंयसर देवाचें उतर आमकां विवर्शिता. कशें हे ग्रेस्त मनशांचें आस्त बदी कुसलां, तांच्या वस्तुरांक किडींनी कांतयलां, तरी ते दुसऱ्यां सांगाता वांटून घेवंक तयार नात. आनी उपरांत थंयसर उल्लेख आसा कशें दुर्बळ्यांक जे काम करीतात पूण तांकां मजुरी दिनात. मोगाचें न्हू ग्रेस्त जाल्ल्याक देवाचें उतर मोसोर पावना. बोगार ग्रेस्तांची दया, ग्रेस्तां सर्ग बंद जाल्लो आसा तो उक्तो जायचे जाल्यार तांकां आसली ती ग्रेस्तकाय दुर्बळ्या धाकट्या सांगता तांणी वांटून घेजय, तांणी उदार मनाची जायजय, दुर्बळ्या धाकट्यांचे कश्ट तांणी समजून घेजय. देखून मातेवाच्या वांजेलांत 5व्या वसरांत 7व्या वडीर स्वामी जेजू म्हणटा दया दाखयतात ती कितली भागी. तर मोगाचें आज देवाचें उतर आमच्या काळजांत रोमोन फळ दिवंक मोगाचें आमची काळजां उक्तीकरण देवाचें उतर आमी आमच्या जिवितांत स्वागत करया. मोसोर आमच्या जिवितांत पयस करया. सगळ्यांक आमी समजून घेवया. सगळ्यांक आमी आमच्या मोगाचें सोमियाच्या साल्वासांत आमी स्वागत करया. सगळ्यांनी साल्वासांव जोडच्या खातीर हर प्रयत्न आमी करया. आनी आमची दिश्ट आमच्या मिसांवाचेर, आमचे मिसांव पंता पावंच्याचेर मोगाचें थीर करया. आमेन. आमी आतां उबे रावया आनी आमचो भावार्थ एका निजा देवातय आमी उसारया. सतमंतां देवाक सरपदी धरा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समियाक जो पवित्र गर्भिस्मलो अंकोर मरियेतां जल्मलो फोन्सलो ताका ताणे कसले ताका खुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका निकेपेलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवंत जालो सर्गार चडलो सरपदेदा देवाच्या उजव्या बसला थंय जिव्यांची मेल्ल्यांची झडत करूं येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्या कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार पातकांचें बगसाणें कुडीचें जिवानपण ससनाचें जिवीत आमेन. उण्या आनी वायना सवे आमचे सर गरजो देवा बापाक आमी समर्पण दिवया. बेटवणेचें गीत आमी गावया.
C24, page 104. कानिको हाडायल्या सर्वेस पोरा स्वीकार करतो दये हेरसणारा कानिको हाडायल्या सर्वेस पोरा स्वीकार करतो दये हेरसणारा सर्वेस पोरा देवा सृष्टी रचणारा भेटयता तुका हो बुंडो गोबासो मनशा वावरान केल्लो प्रितुमेन दिल्लो जावतो आमकां जिवीत दिवचो. भावा भयणीनो, आमी बेटोवचें हें मिसाचें बलिदान सर आमच्या गरजा आनी त्या सवा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रच्या आदाबाक सिरस्पर म्हणून घे. मोगाच्या न्हू ह्या वंड्या सवें आमचें जिवीत देवाक आमी भेटोवन दिया. मसरातावन संपूर्ण तरान सुटका चडलेली सकाळां ती उदार मनाची सकाळांच्या सलवासा खातीर वावरचें तसलें जिवीत आमचें जावन देव बदलून दी म्हण मागया. सर आमच्यो गरजो सर आमची त्यासावां ह्या कालसीन आमी घालया. विशेश जावन आमची दुखां आमची खंत बेजारां आनी विशेश जावन आमच्या कुटुंबाच्या संद्या मदें आमच्या मोगाच्या मनशा मदें कोणाक विशेश देवाच्या आशिर्वादांची गरज आसा तांकां सगळ्यांक ह्या कालसीन देवाक भेटोवन दिवया आनी भक्तीपणी आमी मागया. कणवळ्या देवा आमी तुका वपतां तेंचे सुच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तूं मानून घे. आमच्या जिविताचेर तूं रुपांतर कर. सर आमच्या गरजांनी तूं पाव. आमी हरी एकल्यांनी सासणाच्या जिविताच्या वाटेन सुरक्षीत फुडें सराशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमच्या सवें आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो ताणें आमकां जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं चडयली आमकां पातक्यांतली. आपल्या पुनर्जिवानपणांत जितलें आमां समेस्ता जिवीत सासणाचें. आपल्या महिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलें ताणीं आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओम सर्गी तुका जय जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेस कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची.
म्हज्या सम्या आनी म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. भावार्थाचो घुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसूची बंग जाला, जेसू नव्या येतलो. जेसू मेलो, जेसूची बंग जाला, जेसू नव्या येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकवटान दवर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रितिमकांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या सर मालगाड्यांचो, पुलगत्रेंतल्या सर गरजेवंत आत्म्याचो आमी उडास करता. बापा, तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जुसे तिचो निश्कळवंतपती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुसे फर्नांडमेट्स, एसविडीचे मारतीर, त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजू संगी मेळोन देवाचें राज आमच्या मदें येवं दी. आमच्या मदें राग, द्वेश हगे सगळें पयस सरून सकडांनी माया मोगान एकवटान जी अशें देवा बापा लागीं आमी भक्तीपणी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा, वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त काय दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातनांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. कित्याक स्वर्गीक पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासणाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सगळे आसो. तुमच्या सगळे आसो. माया म्हाका सुगर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाची शेळये संसाराची पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराची पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळये
संसाराचे पाप काटे रे आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त ताची कूड ताणें मोडल्या ताचे रगत ताणें भरयलां आमकां सासणी जिवीत मेळच्याक. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपोवणें मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. म्हणजे म्हणजे बाबा पवना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससणाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. गीतसंको D77 page 185. राखून रावला सोमिया येण्या तुझ्या धनिया जिवीत कानुंड्या रूपान दितो मोगाळ सोमिया. तारक सावन मोगाळ येवन जिवीत म्हाका दिता. पेजरीन भरता जिवीत सुफोळ करता. राखून रावला सोमिया येण्या तुझ्या धनिया जिवीत कानुंड्या रूपान दितो मोगाळ सोमिया. अत्रेकाच्या कुमगाराचे मागणी आमी करया दोळे धांपया. मोगाळा जेजू तूं भोव पयस सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर्व वस्तूं प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. म्हज्या काळजांत तूं सदांच राव. म्हजे थंय आसो मोसोर तूं पयस कर. सगळ्यांक हांवें समजून घेशें कर. हांवें समजून घेशें कर. उदार काळजान सगळ्यांक बोगसून सगळ्यांक तुजें सल्वसांव मेळोवंक सगळ्यांक तुज्या सल्वसांव मेळोवंक हांवें हर प्रयत्न करीशें कर. जेजू तुजे तावन केदींगच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. प्रार्थोया. सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन भरूं आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घट्ट आनी फळादीक जावं. आमचें खाण जेवण कशें जिवंत जेजूक आमी सेवन जेजू सारकींच आमी जावंक पावो. असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हणून मागता क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडका. गीतसंको F16 page 224. सोम्याक तीन वासुया तो बरो. सोम्याक तीन वासुया तो बरो. सोम्या दिन वासुया तो बरो. मोग परिमिता सोखरो. सर्वय काळी सोमी पाथेने सो. दुबळ्या धाकट्या आधानीतला बोसो. सर्गीं कानान सर्वांक मोगान पोसो. दुखेस काळजांक दयेन वचूंक सो. सोम्याक तीन वासुया तो बरो. सोम्याक तीन वासुया तो बरो.
सौम्याधीन वासूया तो बरो मोगा परिणिता सोकोर